compadre आयचो दीस वरता खोशेचो तुमच्या फामिलीत शनेडानी शाया भितो सोल्या देखून क्रिस्तांव बोटी कॉलेज भुरगे जावन आसा कुटुंबान व्हडली गिरेस्ताय कुटुंब सगळोच खुशाल जाता जल्मल्यार बाबा उबाय भुरगे फामिली घेवन येता कोणाली व्हडली खुशालकाय देवान तीच खेळवून दिल्या म्हूण फामिली भोगली दादोसकाय बापूय जॉन आनी कावरी तांची मली देवान काय बरी आपुरबायेची भुरगीं दिल्या तीन जॉनाचो व्हडलो पुतचेक म्हणटा सगळे दिला मामी डॅडी आमच्या हातान काय आसना आसा देवाच्या हातीन शनाया काय बरे घातला तुमकां नांव कोदोन कोदोन तुमची वात जोडून मारून आयल्या गांव कोदोन कोदोनीची जबाबदारी पाडून तुमचे काय मागता हांव माय पायच्या फाटल्यान दुसरी माय पाय जावूं तेंच तुमचें मिसां काय बरी तुमकां ट्विन्स चेडवां फावो केली दिसता चिंतलेली चिंतना तुमची आयज पुरी जाली आयचेरूच दोळ्यांतल्यान तुमच्या खोशेची तुका वावटेली जेरूल एका दिसा ते गाय भुरगीं व्हड मनशां जातेली